तुम्ही जाणा कुल्ल्यांचे तोंडाक खावपाक बरेच रुचीक लागता। चल तर यो ही रेसिपी हांव तुमकां करून दाखयता। सगळ्यात पयलीं कुल्ल्यो बऱ्यो क्लीन करून घेवपाक जाय। ताचे उपरांत मिक्सराच्या एका आयदनात तुमकां आलें, लसूण, हिरवी मिरसांग आनी कोथंबीर हाची पेस्ट करून घेवपाक जाय। ही पेस्ट जाल्या उपरांत ती ज्यो आमी कुल्ल्यो क्लीन करून दवरला ताका हे बरें लावन घेवपाक जाय आनी तातूंत रुचीक मीठ घालपाक जाय। हे मीठ घालून बरें मिक्स केल्या उपरांत ते 10 मिनटां मॅरिनेट करपाक दवरपाक जाय। सोय भाजपाक आमकां एका कायलीन कांदो बरो तामसो जालो काय तातूंत सोय घालपाक जाय आनी ही सोय बरी आमकां तामशीशी भाजून घेवपाक जाय। आता आमकां ज्या आयदनान आमी कुल्ल्यो करतल्यो त्या आयदनान आमकां 2 कुलेरा तेल गरम जालें काय तातूंत खुबसो कांदो घालपाक जाय। कांदो बरो तामसो जालो काय तातूंत ज्यो आमी मॅरिनेट करून कुल्ल्यो दवरल्या त्यो घालपाक जाय आनी बरें मिक्स करून ह्यो कुल्ल्यो आमकां एक 5-7 मिनटां शिजत दवरपाक जाय। मिक्सराच्या आयदनान आतां आमकां जी भाजून आमी सोय दवरला ती घालपाक जाय। तातूंत आमी घरगुती गेल्लो गरम मसालो, हळदीचो पिठो हे घालून आमकां बरें मोटेशें वांटून घेवपाक जाय। हे जे वांटण आसा ते आतां आमच्यो ज्यो कुल्ल्यो शिजला तातूंत घालून मिक्स करून घेवपाक जाय आनी जाय तितली कन्सिस्टन्सी तुमी दवरपाक शकता। आतां मिक्सराच्या दुसऱ्या आयदनान आमी ज्यो कुल्ल्यांचे बारीक पाय आसता ते घालपाक जाय, मातशें उदक घालपाक जाय आनी हे बरें वांटून घेवपाक जाय। वांटल्या उपरांत हे आमकां जी चाळणी आसता भितून बरें गाळून घेवपाक जाय आनी जे गाळून जाल्या उपरांत हो जो रोस आसता तो भितर घालून घेवपाक जाय। हातून कुल्ल्यांक एक बरीच रूच येता। ताच्या उपरांत खतखतो आयलो काय रुचीक मीठ आनी कोथमिरीचो पालो घालून हे बरें मिक्स करून घेवपाक जाय आनी बरो एक 5 मिनटां खतखतो काडून आमच्यो कुल्ल्यो गोवन आमच्यो कुल्ल्यो खावपाक रेडी आसा। ह्यो कुल्ल्यो पोळ्या वांगडा खावपाक रुचीक लागता, तशेंच गरम शिता वांगडा सुद्दां खावपाक बऱ्योच रुचीक लागता। ही रेसिपी तुमी घरात ट्राय करात आनी मुद्दम कमेंट करात आनी म्हाका कळयात।